नवदुर्गेक नमस्कार करून तुमकां ह्या हळदुण्या संबंधी आमचे देवस्थानचे जे पारंपारीक जे हळदुणे आसा तातूंत आमी सगळे जाण देवाक पयलीं नवदुर्गेक नमस्कार करून चौका वयल्यान आमी पंचविष्णाक वतात आनी थंय देवाक प्रत्येक देवाक गुलाल आनीक तीर्थ घालून थंय देवा कडेन मागतात, बरें मागतात सगळे गांवचे सगळ्यांचे आनी सगळ्याक भोंवन पंचवीस सगळे भोंवन परत आमी चौकार येतात आनी चौकार उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक हळदुणे म्हणटा ते दितात. पुर्वापार चालून आयिल्ल्यो ह्यो परंपरा ह्यो अजुनूय अश्योच चालू आसा. गांवांनी आनी आख्ख्या गोंयांत म्हणत जाल्यार शिगमोत्सव म्हणटा तो वेगळे वेगळे पद्दतीन वेगळ्या वेगळ्या दिसांनी मनयतात. आमच्या पुणेच्या आमच्या नवदुर्गेचे जर सांगपाचें जालें जाल्यार पयलीं खंय खूब वर्सां पयलीं म्हाका कांय खबर ना पूण रातभर पालखी भायर वताली आनी मंडपांत मागीर पालखी दवरून त्या प्रमाणे ते सगळे विधी जाले नंतर खतखतें म्हणून हो एक प्रकार खंय आशिल्लो आनी पेज आनी खतखतें अशें खंय ते रातचें वालो आनी ते रातभर जेवून उक्तें उरतालें आनी परत सकाळ फुडें दुसरे दिसा जे जे पारंपारीक आमचे वर्साक दोन ज्यो नमी आसा, एक जात्रेची नम आनी एक ही शिगम्यातली दुसरी नम, ते दोनी नमी दिसाची पालखी जाता. फातोड्डेवयली पालखी दिवजाची जाता ती जात्रेची आनी ही पालखी जी जाता ती सकाळ फुडें गुलालाची. अश्यो त्यो पालख्यो जातात आनी बाकीच्यो ज्यो वेगळ्यो पालखी आसात ज्यो वर्साच्यो आसात त्यो प्रत्येक अष्टमीक नमीक जावं त्या तिथी प्रमाणे रातच्या 8:30 वरांचेर चौका वयल्यान पालखी भायर सरता आनी पेणी जाता आनी पालखी परत भितर येता आनी आरती जाता. सो एकंदर हो असो उत्सव आमचो जो चालू आसा तो पारंपारीक परंपरे प्रमाणे चालू आसा. हातूंत विशेश करून आमची जी घुमट आसा घुमट हो प्रकार हांगासर आसता. त्या प्रमाणे त्या वाड्यान सुवारी वादन जे आसा तें तांकां ठरयल्लें आसा. त्या वाड्या प्रमाणे ते येतात, तांगेलें काम करतात आनी ते वतात आनी त्या प्रमाणे हे सगळें नवदुर्गेची कृपा आमचेर सदैव जाता आनी जायत आसा आनी हाच्या मुखारूय जातली अशें हांव देवा कडेन मागतां, नवदुर्गे कडेन मागतां की सगळ्यांचे ग्रामस्थ आमचे पुणेचे गांवकार जे आसात ते भट, पुरोहीत, अभिशेकी जे कोण हांगा हे चौकार आयले ते भावी तांचे सगळ्यांचें कल्याण जावं, बरें जावं. तशेंच आतां हो शिगमो जाले नंतर 1 तारखेच्या नवीन कमिटी आमची जी आसा ती कार्यभार सांबाळटली तेन्ना तांकांय वेवस्थीत तांकां देवान बरो आशिर्वाद दिवन तांकां वेवस्थीत आनी त्या प्रमाणे देवा कडेन हांव मागतां की ताकाय बरें आयुश्य आरोग्य जावं, कल्याण करून सगळ्यांचें बरें जावचें आनी कृपा करची. नवदुर्गा माता की जय. देव बरें करूं.